एक रेग्युलरायझेशन ऑफ हाऊजीस हें हाडपाचेंच आसा कोणत्याय तरेन, रेग्युलरायझेशन ऑफ इल्लिगल स्ट्रक्चर्स. जावंक नासलो सगळो एक्सरसायज कंप्लीट जावंक नासलो. आनी एक अनऑथरायज्ड इल्लिगल ना ना, दे आर नॉट वन एंड द सेम. पूण हे सगळे एन मास जावचे ना हू आर फुलफिलींग द एडेक्वेट रिक्वायरमेंट्स वूड बी रेग्युलरायज. ड्राफ्ट बील येतकीर लक्षांत येतले कितलीं घरां आसात हेच्या परस आमी त्या हातूंतसून लोकांनी एप्लाय करचें, मेन्शनींग देयर डायमेन्शन्स आनी नॉमिनल फीज दिल्ल्यात पर मिटर ती ताणें येवनी न्ही बील येवनी. हां ऑलमोस्ट ना. IIT सुरू करपाक आमकां जागा मेळनासली. कोमदादीची रिस्ट्रिक्शन्स आसात, त्यामुळे वी आर बाय एमेंडिंग कोमदाद लॉ वी विश टू allow them, permit them to provide their land for educational purpose.